जाले म्हणून ती खबर आसा आनी 12 पेशंट जे आसात ते आसात ते आनी तातूंतले 5-6 जाणांचेर समजा क्रिटिकल आसा तांचे उपचार चालू आसा आनी बाकीचे तशें पळोवपाक गेल्यार 60-70 अशें म्हण आयकपाक येता बाकीचे त्या हॉस्पिटलांनी सगळे इंजर्ड 70-80 इन्सिडेंट कसो ट्रिगर जालो वा जालो अशें खंयचे लेवल त्या गोष्टी म्हाका कांयच खबर ना कारण आमी देवाक पांय पडपाक म्हणून काल रात्री हांव भाऊ बीन पेमेंद्र दोतोर शेटये बीन आमी 11-12 पर्यंत आशिल्ले पण रात्री मागीर 4 4:30 जालो अशें आयकपाक येता ही गोष्ट म्हाकाय सारकी खबर ना तेजेर उलोवपाक बरोबर जावचें ना पण जें जालां तें एकदमच दुर्दैवी आनी जे सगळ्या दोन जे आसात तांचे फॅमिलीज आनी तांचे कोणा वायट जालें तांच्या ह्या दुखान आमी तांचे बरोबर आसा आनी मुख्यमंत्र्या पासून सगळे हांव दोतोरांचेंय कौतुक करता आनी सगळ्या योग्य टायमाचेर सगळे वेवस्थीत लायन अप करून सगळे हाताळल्या परिस्थिती कंट्रोलाचेर आसा म्हणजे तें वखदां आनी बाकीचें चालू आसा प्रायम मिनिस्टरान इन्क्वायरी केल्ली दिसता मुख्यमंत्र्या कडेन हांव आतां उलयलो तेन्ना तांणी सांगलें की प्रायम मिनिस्टरांनी जें जें मदत जाय कितें जाय तें सगळें सपोर्ट आसा ते तांकां सांगलां आनी आपल्याली सहवेदना शोक हेंय बी तांणी सांगलां. थँक्यू.